The Ayodhya Devdarshan train under the Chief Minister's Devdarshan scheme departed with around 1,400 pilgrims on board. Minister Subhash Desai said that another special train carrying about 1,200 pilgrims is scheduled to leave on January 26th, adding that application for the pilgrimage were accepted through an online process. कितले लोक हे केले आतापर्यंत म्हाका दिसता की पयलीं आमी वालंकिनी गेल्या तेन्ना हाफ ऑफ द ट्रेन हें जाल्ली डिस्पायट ऑफ आवर बेस्ट एफर्ट्स सगळ्या आमदारांकय सांगिल्लें पूण अर्दी ट्रेन रिकामी गेली पूण आतां कालची जी अयोध्येक गेल्ली आसा तातूंत भितर 200 एक्स्ट्राय गेल्ले आसात समहाव वी हॅव मॅनेज्ड एंड टू कारण एक फावटी बोर्ड जातकच आमी मागीर ताजो हें केलो म्हणजे आमचे जे व्हॉलंटियर्सां खातीर बी एक कंपार्टमेंट आशिल्लो तो व्हॉलंटियर्सां खातीर कंपार्टमेंट आसा तो आमच्या जनरल पब्लिका खातीर केलो समहाव वी हॅव मॅनेज नेक्स्ट ट्रीप आसा ती आमची 1200च वतले सो वी आर ट्रायंग टू मेक देर ट्रॅव्हल जर्नी कम्फर्टेबल म्हणून पूण तरी आसतना आतां 1400 गेले तरीकय दे हॅव एडजस्टेड देमसेल्स जेवणाची वेवस्था बाकीचे एकोमोडेशन आतां सद्याक ते सकाळी पावले आनीक दे हॅव मूव टू फॉर दर्शनाक वेवस्था केल्ली आसा तांचे रावपाची किंवा एकोमोडेशन किंवा तांचे हें आसा ती वेवस्था केल्ली आसा बरें गूड हायजेनीक फूड तांकां मेळटा सो दीस इज अ गूड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रेचो बरो ताचो उपयोग जाल्लो आसा म्हणून म्हाका दिसता की आमी दुसरी ट्रीप आसा ती फूल जाली आतां कारण आतां 26 जानेवारीक दुसरी ट्रीप वता आनीक ताचे आमी काल एका दिसा भितर सगळे जे पब्लिका जनरल पब्लिकाकय ओपन केल्ले आनी तातूंतल्यान आमकां ऑलरेडी ती फूल जाल्ली आसा आतां आमकां 2 तारखेचे आमी पळयतले 2 तारखेर परत तिसरी ऍप्लिकेशन्स कशे घेतले तुम्ही ऑनलायन केल्ले आसा एक पोर्टल केल्लो आसा एक वेबसायट केल्ली आसा ते ऑनलायनान भितर हें केल्लें आसा